वेगळे तरेचें वातावरण आमी निर्माण करूंक शकता। बाब रवी नायक आयज तांकां मुद्दम सांगूंक सोदता, तेणी म्हाका खूब वर्सां तेजे आनी म्हाजे फॅमिलीचे वेगळे तरेचे संबंध आहा। आयज ताका हांव इतलो मानता कित्याक खातीर म्हाज्या बापायक जेन्ना हार्ट अटॅक आयले पयलीं आनी तेन्ना फेरीबोट बी नाशिल्ली, तेन्ना तो मुख्यमंत्री आशिल्लो। तेणी 24 वरां भितर डॉक्टर हाडून तेणी वेगळ्या तरेचे आमकां त्या तरेचे मदत तेन्ना तेणी केल्लें आसा। म्हणून आयज तुमी जेन्ना म्हणटा लोक जाय ते चर्चा करता, आनी हांव सदांच तांकां तेंच सांगता, मनशाचें वय जालें म्हणून जायना, अनुभव त्या मनशा कडेन कितें आहा तें समजून घेवपाची गरज आसा। ते मनीस ह्या तरेचो अनुभव म्हाका बापायक जेन्ना हार्ट अटॅक आयले तेन्ना तेणी डॉक्टर, तेन्ना सुरेश गोळेकर मिनिस्टर आशिल्लो, आनी ताका याद आहा काय म्हाका खबर ना मिस्टर रवी नायकाक, ताका सगळे याद उरपाचे गोश्टी याद उरता, ताका याद उरपाचे ना तो याद करिना, तो इतके वेगळेच आसता। केन्ना केन्ना तो आयकता सगळे गोश्टी, कांय गोश्टी दुर्लक्ष करून दिता, हेजे वरून तेजे मनान वचनाचें नासता तें। आयज आमी बी वया प्रमाणे बदलल्या, लोकां बद्दल एक वेगळे तरेची भावना जोडल्या। समाजान जर मनीस राजकारण करूंक सोदता काय लोकां खातीर कितें बरें करूंक सोदता, पयले म्हणजे तेजी भावना बदलपाची गरज आहा, तो धर्तीर चलपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी लोकांची समस्या कितें तें समजून घेवन देशाचे प्रधानमंत्री जे विचारधारा प्रजेच्या दारा पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय। आनी म्हणूनच तशें आमी राजकारण कितें बरें पैकी राजकारण आमी करूंक शकता। राजकारण म्हणजे संघर्ष सदांच आसता, राजकारण म्हणजे सदां खंयचे कोणा वांगडा लढाई करपाचें नासता। एक बऱ्या रितीन उलोवप, म्हाजेर कितलेय लोक टिका करता, हांव केन्ना उलयतना मिडियाचो कडेन केन्ना मुळ्याच्या भावांक हांव उलयतना नाकाच म्हणून उलोवपाचें, पूण काम करून कामाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका पयलीं एकटे कोणें सांगलें, अरे तुजें कितलें तें कोण कितें उलयता, तुवें बी कितें करपाक। हांवें सांगलें पॉझिटीव काम घेवन टक्कर दिवपाची संवय करून घेवपाक जाय आमच्या कार्यकर्त्यांक, मागीर आमी कितें तरी बरें समाजान आमी करून बरें पैकी परिवर्तन आमी करूंक शकता। हांवें तुमकां आतांच उल्लेख केलो, आरोग्य सेवान आमी जायते गोश्टी करता। आयज आरोग्याचो विशय न्हू, पूण आयज ताका हांव मान इतलो दिता कित्याक तेन्ना फेरीबोट नासतना तेणी जय क्रिस्टन चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो, 4 वरां भितर इंजेक्शन दिवपाचें आशिल्लें युरो गायनीस, तेन्ना तो मुख्यमंत्री आसतना ताका हांव मुंबय फोन करून ताबडतोब ताका घरावेळ फोन करून तेणी सगळे गोश्टी ते करून घेतले। म्हणून तुमी विचार करूंक जाय की मनीस कसो कोणाचो संबंध खंय आसता आनी तो पब्लिकली केन्ना अक्नॉलेज करता हें समजून तुमी घेवपाक जाय। भंडारी समाजान सगळ्यात व्हडलो लिडर म्हणटा तो रवी नायक, म्हाका आनी दिसना आनी खंयचो लिडर तो भंडारी समाजाचो रवी नायक सारको लिडर गोंया राज्यान आयज पर्यंत जाल्लो आसा। आयज हे सगळे गोश्टी जेन्ना आमी उलयता तेन्ना आमी मनशाचें म्हत्व कळपाक जाय। आयज म्हाज्या बापायक बी हांव आशिल्लो, पूण म्हाका कोण ना, आयज हांव आशिल्लो, आमी दोगूय आमी मोहीम आमी चलयताले, सांबाळून घेतले आमी मतदारसंघ, खंय विशय जर भुरग्यांचो आशिल्लो विशय सोडयताले। आयज हे तरेचे व्यक्तिमत्व जेका म्हत्व इतल्या वर्सां राजकारण केल्लें आसा ते भोगू पक्षाचे जावन म्हाजे वडील बी भोगू पक्षान पयलीं आशिल्ले। आयज दयानंद बांदोडकरां बरोबर काम करपी म्हाका दिसता आयज आमचे मदीं आसपी तो एकटोच आसतलो जे खऱ्या अर्थान तेज्या वांगडा काम केलां, ताका सिलेक्ट करून ताका मंत्री केल्लो आनी तो ताका मुख्यमंत्री म्हणून पळोवपाक सोदतालो। हे सगळे जगभर जाहीर आहा। हे सगळे गोश्टी आमी जेन्ना पळयता, सगळे महिला आसात, तुमचे बद्दल सरकाराक भावना वेगळी आहा। एक पेड़ माँ के नाम म्हणजे महिलांक बी आमी